हो ग्राउंड खूबशे बरे बरे प्लेयरांक वयर काडटा, त्यांची उदरगत करता, म्हणजे तांकां बरें हे करता, प्लॅटफॉर्म दिता. आनी आयज ह्या ग्राउंडाक तर आमी पंचायती मार्फत तर कितें करपाक गेल्यार आमकां हे परमिशनां मेळना. सो मेन गजाल जी आसा जी म्हणल्यार कोमूल जातीची. कोमूल जातीन आयज भायल्या भायल्या कर्नाटकाच्या मनशांक 35,000 स्क्वेअर मिटर 40,000 स्क्वेअर मिटर दिल्या. तपू मुंबईक 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागा दिल्या. आनी गांवच्या म्हणजे जाणटेल्यांनी जी राखून दवरलेली कोमूल जात जी आसा पळय न्हू, ती गांवच्या भुरग्यांक लागून खेळपाक लागून ते दिवपाक एक ना म्हणून सांगता, डायरेक्टली पंचायतीक ना म्हणटा. कारण 1 म्हयने पयलू सुमार पंचायतीन ती मागलेली जागा की आमचो ग्राउंड जो पयलो डेव्हलप केल्लो मातसो ग्राउंड बांदून दिल्लो फाटल्या गव्हर्मेंटान जो 1990च्या उपरांत, तो ग्राउंड आतां आमकां परत रिडेव्हलपमेंटाक घालपाक जाय आशिल्लो. आनी ऑलरेडी सगळे PWDचे मनीस बीन येवन हे करून गेल्ले आसा, सर्वे बीन करून गेल्ले आसा. पूण एक कोमूल जातीची NOCक लागून आमकां सगळो हो ग्राउंड हांगसर असो हे जावन पडले, डेव्हलप करपाक मेळना. म्हणून तुमकां मुद्दम आपयल्ले आसा ह्या ग्राउंडाची परिस्थिती दाखोवपाक. आयज आमचे MLA धवळेकर सरान आमकां थोडे भितून एक माती घालून दितले म्हणून, कित्याक लागून तांकांय डेव्हलप करपाक मेळना. फाल्यां सकाळीं हांगा डेव्हलप केले, एक 4-5 कोटी मोडले आनी फाल्यां कोमूलजात येवन आपलो ग्राउंड मोडले जाल्यार तूं कितें करतले काय म्हणटा. हो क्वेश्चन आसा. आनी हो सारको एक्झॅक्टली सारको क्वेश्चन आसा. कारण फाल्यां सगळे कोमूलजात येवन आपलो ग्राउंड मोडलो जाल्यार आमकां भायर सरचें पडटलें. 4 कोटी 5 कोटी जे मोडलेले आसा पळय न्हू, ते आमचे वेस्ट वयतले. म्हणून हांगसर हे डेव्हलप करपाचें आमचें उरता. एक NOC मेळत तर न्हू आमचो हो ग्राउंड डेव्हलप जावन जाता. आयज हो ग्राउंडान खुबशे बरे बरे प्लेयर कुणय गांवच्यान घडयल्ले आसा. गौरेश फट्टे सारकेले, गौरेश सावंत अशे भरपूर नांवाजलेले जे मनीस आसा भायल्या गोंयान, आख्ख्या गोंयान, ते ह्याच ग्राउंडाचेर खेळूनच वयर सरलेले आसा. सो आयज ह्या ग्राउंडाक जर वयर काडटलो जाल्यार आमकां एक परमिशन मेळना. सो हांव तुमच्या माध्यमांतून कोमूल जाती कडेन मागोवंक सोदता की हो ग्राउंड आमकां आमच्या जे जाणटेल्यांनी कोमूल जात म्हणून जी राखून दवरलेली ती ग्राउंड आमकां खेळपाक हो दिवचो. आनी सगळे प्रोसिजर आसा पळय न्हू ते सिस्टमॅटीक जावपाक तुमची NOC जी आसा पळय न्हू, जो हँडओवर टू पंचायत करतो डायरेक्टली. हो जो जागो जवळ हांगसर सकाळचे जवळ म्हाका दिसता आतां भुरगे थोडे गेले. सो 20 ते 25 भुरगे सकाळचे खेळटात आनी सांजचे डेली प्रॅक्टिसेक 25 भुरगे येता. जवळ 50 भुरगे हांगसर डेली खेळटा. आनी आमचे एवरी आतां लास्टूच हांवेंनूच केल्लो टुर्नामेंट ऑर्गनायज. जवळ 45 टिमींनी हांगा पार्टिसिपेशन केल्लें ह्या टुर्नामेंटाक. सो एवरी संडे हांगसर टुर्नामेंट चालू आसता. आनी एवरी संडे भायले गोंयचे सगळे नामावंत प्लेयर हांगसर येवन खेळून वयता. आनी आमचो ग्राउंड असो म्हणजे आमकां डेव्हलपमेंट करपाक मेळना. म्हणून आमची एक खंय तरी एक बॅड रिमार्क वयता हांगसर. कित्याक आमचे हांगसर फातर जाल्ले आसा, तळपो आसा, सो बॉल उसळटा आनी हे सायडीन हे आतां मिस